कालच्यान युनिटी इतले दीस जाले युनिटी मॉलाचो विशय चलता. काल डिस्कशनाकूय जालो. सीएमान तांकां चर्चा करप पडली. एज अ पार्टी प्रेसिडेंट कशें पळयता कित्याक तुमची सगळी आख्खी स्टेट तुमकां लागता म्हणल्यार जाता. पार्टीचो स्टँड असोच आसा की सीएमान तांकां सगळ्यांक डिस्कशनाक आपोवपाचें आशिल्लें आनी तांणी सांगलां आपयलां तांकां बसून तांचे कडेन उलोवनी चर्चा करूनी ताजे प्रॉन्स कॉन्स आसा ते उलयतले ते सगळे. ते स्क्रॅप करपाक मागता. ह्या खातीर तर तांकां आपयल्यात न्ही तांच्यो मागणी आनी सीएम ताच्या संदर्भात कितें सरकाराची भुमिका आनी कितें आसा तें सगळें सांगतले. आनी गजाल वाल्मिकी नायक आपाचो प्रेसिडेंट आहा तेणेन काल जो बोवाळ जालो RSS आनी वंदे मातरमा खातीर RSSाचो कितलो इनवॉल्वमेंट आहा पळय ताचो डिबेट घेवपाक तुमी तेजे कडेन येवचें म्हणटा तो 1-to-1 डिबेट घेवया म्हणटा तो. RSSचो इनवॉल्वमेंट कितलो आशिल्लो वंदे मातरम पयलीं. तांणी ताच्या आपाचो पळय तो केजरीवाल आसा पळय न्ही ताजेच कडेन पयलीं डिबेट करची. कारण केजरीवाल हो ऑन रिकॉर्डाचेर आपूण जनसंघा पासून संघ पर्यंत सगळें आसा तें ताणें सांगिल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर हांव वाल्मिकी नायकाक उलयना तो ज्या उच्च अशें त्या घरांतल्यान आयलो पळय न्ही तांकांय तर पयलीं खबर आसपाक जाय ती आपल्याच घरांनी खंयचें कितें आशिल्लें तें. सो पयलीं थंय डिबेट करची मागीर म्हजे कडेन डिबेट करपाची.